ही तुळस, ह्या तुळशीची एक काणी आसा. ही तुळस पळोवन आतां दोतोर पांडुरंग फळदेसायाच्या घरा कडेन म्हाका म्हज्या बापायची याद जाली, कित्याक ताका तुळशीचें खूब प्रेम आशिल्लें. म्हाका कळुकूच नाशिल्लें तो तुळशीक प्रदक्षिणा कित्याक काडटालो वृंदावनाक आनी उदक कित्याक घालतालो तो. आनी ताणें लायिल्ली तुळस इतली वाडली, ताचें व्हडलें झाड जाल्लें आनी इतलें झाड दाट जाल्लें सारकें. म्हाका विश्वास बसूंक ना की 10 वर्सांत ती तुळस येदी व्हडली रोंपो जावन तो व्हडलो रूख कसो जालो त्या तुळशीचो. आनी एक दीस ती तुळस आहा ती सगळी सुकली आनी ती सामकी म्हणजे तिका जिवच उरूंक ना. मागीर ती तुळस केन्ना ती दारान दिसताली ती ना जाल्यार दुसरी तुळशीचें रोंपटें थंय आयलें. म्हणटकीर आवयक विचारलें हांवें कितें जालें काय म्हणून तुळशीचें तें. ती म्हणूंक लागली की बापायन कितें तरी ती तुळस सगळी कट केली आनी कितें तरी केलें म्हणून. बापूय मरतकीच मागीर हांव मसुणेन गेलों तेन्ना त्या तुळशीचे कुडके काडून मागीर म्हज्या हातान दिले म्हज्या भावान आनी म्हणूंक लागलो बापायन हे आपल्या सरणाचेर घालूंक लायल्यात म्हणून तुळशीचे कुडके. कित्याक तो चिंत्तालो की ह्या तुळशीन कितें तरी अमरत्वाचें चिन्ह आसा म्हणून. आनीक म्हज्या भावान जेन्ना ते सुकिल्ल्या तुळशीच्या झाडाचे कुडके 4 आमच्या हातार दवरले सगळ्या भावांच्या हातार, तेन्ना म्हाका तेन्ना रडपाकूच आयलें. कित्याक म्हाका खबरूच नाशिल्लें की बापायन त्या मेल्ल्या तुळशीचे कुडके करून सांबाळून दवरिल्ले आनी सांगिल्लें की मरतकीच ते कुडके मुसुंडेन व्हरात आनी मागीर सगळ्यांक आपल्या भुरग्यांक ते वाटात आनी तांकां ते कुडके आपल्या सरणाचेर घालून दियात म्हणून. हें खरें हिंदुत्व अशें दिसता म्हाका. हिंदू मनीस म्हणटा तो असो चिंतता. म्हणटकीच आयज ही आतां तुळस, कित्याक म्हज्या घरान हांगा आतां म्हापशा रावता थंय एक तुळस आसा, पूण ती इतली बरी आनी सुंदर जावंक ना. कित्याक फ्लॅटान एपार्टमेंटान तुळस कितें लायतले आमी. म्हणून अशें जें उक्तें वत आसा, वारो, सगळें उगडें वातावरण बरें आसा थंय ही तुळस पळोवन बरें दिसता. आनी हे तुळशीचें आतां व्हिडियो शुटींग काडलां तें हांवें कळपाक की बापायची याद म्हणून म्हज्या मेल्ल्या.